संकश्टांनी सोदता तुका, हुस्क्या कोंतीन सोदता तुका, खुशालपणान सोदता तुका, सगळे कडेन सोदता तुका, दिसा फांतोडू देताना कालसांतले उद्गार सोडटा, आयच्या दिसाचे सोळबुसोत तुका दोनया बेरोयता, दुःखा बरीत आसता तेन्ना मोचे भितर सुस्कार सोडटा, हांव खोटो लागीं तें करचें, दोनयाचेरूच पातयेवन रावचें, संकश्टांनी सोदता तुका, हुस्क्या कोंतीन सोदता तुका, खुशालपणान सोदता तुका, सगळे कडेन सोदता तुका. आयज आमी मागणें करुया ओल्गा कुटिनो हिच्या ओतम्या पासत इस्परी फादर बर्नर्ड रॉड्रिक्स हाच्या ओतम्या पासत. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळसांतान दूख दवरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. सोडपदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, पवित्र सुमूर्तीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्याय. तुज्यो आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आगेयो प्रवाद्याच्या पुस्तकाची सुरवात. दारियोस राजाच्या दुसऱ्या वर्सा 6व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा आगेयो प्रवाद्या उदेशी शेलतालीलच्या पुताक जरुब्बाबेलाक, जुदाच्या अधिपतीक आनी महायाजक जोशुवेक, जेहोसादाकाच्या पुताक सर्वेस्पराचें उतर अशें पावलें. दोलबारांचो सर्वेस्पर अशें सांगता. हो लोक म्हणटा, सर्वेस्पराचें मंदीर नव्यान बांदूंक आजून वेळ पावूंक ना. आनी आगेयो प्रवाद्या उदेशी सर्वेस्पराचें उतर अशें पावलें. ह्या घराचें कोर्टान जाल्लें आसतना तुमी बऱ्या बऱ्या घरांनी रावपाचो वेळ हो
तर आतां दोलबारांचो सर्वेस्पर अशें सांगता, तुमचें सवें कितें खात घडलां तें चीत दिवन पळयात. तुमी खूब वोंपले पूण भोव थोडें लुंवले. तुमी जेवतात तरी तुमचें पोट सारकें बरो ना. तुमी पियेतात पूण केन्नाच दादोशी जायनात. तुमी न्हेसतात मांगुरतात पूण तुमकां उब मेळना. वावराडी आपले जोड पिंजलोले पिशवेन घालतात. तुमचें जिवीत कशें खात चल्लां ताचेर बारीकसाणेन नदर मारात. म्हणटोच आतां दोंगरार वचून लांकडां हाडात आनी मंदीर नव्यान बांदात. तेन्ना ते म्हाका मानवतले आनी थंय म्हाका महिमा मेळटली, उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें, जबाब आपले पोरचेचो सर्वेस्परान मोग केलो. आनी एक फावट आपले पोरचेचो सर्वेस्परान मोग केलो. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांचे सोबेन गोणगोणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रोचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगूं दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पुतोदुवो आनंदान उल्लासूं. जबाब आपले पोरचेचो सर्वेस्परान मोग केलो. नाच खेल करून ताचे नांवाची स्तुती करूं. घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवं. कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडवण सोडून दिली. जबाब आपले पोरचेचो सर्वेस्परान मोग केलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेजू म्हणटा वाट सोड आनी जिवितां उच, कोणूच पापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लोकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हेरोड उपरासा घडटालें तितलेंय आयकून घुस्पलो. कित्याक कांय जाणांनी जोआ मेलेल्यांतलो जिवून जाला अशें म्हणत. दुसरी एलिजा नव्यान दिश्टी पडला म्हणत. तर हेर आदल्यांतलो कोण एक प्रवादी जिवो जाला अशें म्हणत. पूण हेरोड म्हणूंक लागलो, जुआंव ताचें शीस हांवें तर कापलें. जाचे विशीं ह्यो खबरो हांव आयकतां तो कोण तर? आनी ताका खाशा पळोवंक तो आशेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मंगळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आगेयो प्रवाद्या वरवीं देव म्हणटा, तुमचें जिवीत बारीकसाणेन नदर मारात. आनी मागीर म्हणटा देव, दोंगरार वचून लांकडां हाडात आनी मंदीर नव्यान बांदात. तेन्ना म्हाका मानवतले आनी म्हाका मोहिमे मेळटली. देव सांगता तें करूंक आमी तें रोखडेंच करूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता हेरोड तो वायट नदरेन जेजूक मेळूंक आशेता. हेरोडा भाशेन आमी जावंक फावना. सगळे मनांतले आनी काळजांतले वायटपण पयस करूंक जाय. हें पयस करूंक प्रयत्न करीत रावूंक देवाची कृपा आनी घोटाय मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उडो भेटयता. प्रेतोमेन दिला मनशा वावरान केला. तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणां देवाक सोय सोय,
सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो बेठयता दाखवालेन दिला मनशा बावरान केला तोसा तोलो आत्मीक पिवण सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत्पेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे पोरचेची देणी प्रसून जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सोत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत्पेदारा आनी सासनाच्या देवाक सर्वकाली आनी सर्वथांय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकुळ तुवें रोसली, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रेतुमेत तुका वाखाणटा तारण मेळलेली तुजी पोरसा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सोबा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गांनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता थाका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगोत
पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोरात. Bawartaco gut purgutunya Jesu melo Jesu jibon zala Jesu no vian yetolo Jesu no vian yetolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडपणीची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रोगोत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागीवोन झुजे तिच्या पोती सांगाता बागीवोन धर्मदुतां बागीवोन पाद्रे पियो आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपूत विदार बापा सोरबोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास ओळखी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक येता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी
संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. तुझ्या हातान म्हजो हात जेसू घालता. तुका तेंकून विस्वासान जेसू दवरता वाट. तुजी गोठाय म्हाका दी झुजाक वेता. दुस्मान मोचे भिरांकूळ म्हाका भिरांत ना. सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समूक सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडीन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं. मार्तिनीचे रानये आनी बुजवणीचे माये आयज आमी तुका आमचो नमुनो आस्कारीन आनी शेरातीन खोशी विंचून काडटा. आमी आमचे ओत्मे सदांकाळ तुज्या निर्मळ काळजान दवरता. आमी आमचें सगळें तुजे सेवे चाकरेक कंसक्रार कोत्ता. प्रितीचे माये मोरयेचो चाकोर हें नांव आमकां फावो कर. सोशीत तूं तुज्या पुता सोरचें तो कुर्साळ उमकळटना आसली तशी तूं सदां आमचें सोरचें राव. आतां आमी काळजान खोंती जावन आमच्या सगळ्या पातकांची दूख धरता आनी बोगसणें मेळून घे म्हूण तुजे लागीं मागता. जेसू मोरये आनी सुसे तुज्या पवित्र सांगातान आमी आसूं आनी सवस्कायेन मरूंक पावूं. एबो सुदेव आनी दुखेस्ती आंकवारी तूं थीरपणान तुज्या पुताचे कोश्टलोक पळय तुबी रावली. हांगा एकटवलेल्या तुज्या भुरग्यांक पळय. आमचे सुटसुरे कोर आनी मोई पासान आमचेर तुजी नदर घाल. तुजो पूत तुका केदींच ना म्हणना देखून आमी तुजे मुखार येता आनी हे उपकार मागता. तुजें सोरचें न्हय जाल्यार आनी कोणा सोरचें आमी धांवचें एकाकुतीचे माये तूं आमचें जिवीत अमृत आनी बरो आसो. आमी मागता ते उपकार आमकां मेळून घे क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय.
आमचे ओस्कोतायेक लागून परतून परतून आमी पडटावन तेन्ना ह्याच बोळान तूं आमकां दयेन उबार आनी सांबाळ असो ह्या वेळार जेवणान आमकां मेळटा तो सोडवडीचो फळ आमचे जिणयेचे चालींत आमी भोगिसो आनी दाखयसो कोर तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं सोडपोदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारिया माय कुरपेची खोथा विंचोल मोलेरी मारिया माय मोचाचे सुची मारिया माय मोची मारिया दू बापाची पोतीन घे तूं आत्म्याची मारिया माय पुताची मारिया माय मोची बौद्धुल्लोब तुजें नांव काळसान मोच्या वोपता मोवा वळथी गोडसाण चिबेळ मोचे खेळयता मोगाची माय मोची तुझे वेगेंत रिगता मारिया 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 मोची माय मारिया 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 मोची माय. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज सावन हांव तुमकां खुशाल बरी पाद्री पियोची परब आवडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.